कोंकणीन एक म्हण आसा, तोंडाची बाता आनी भीक मागून खाता. अशीच कितें तरी परिस्थिती आमच्या बिचोलेन घडलेली आसा. आमचो बिचोले नगरपालिकेचो नगराध्यक्ष म्हणटा, झाडे लावा, झाडे जगवा, झाडे वाचवा, उदका संदर्भान जंगला संदर्भान उलयतना दिसता. पण ही वाचोवपा खातीर खऱ्यांनीच तो कितें काम करता काय कितें, काय फक्त पेपराचेर येवपा खातीर, फोटवांनी येवपा खातीर आनी टीव्हीर येवपा खातीर ही कार्यां करता, कितें भाशणां दिता काय कितें, हे प्रश्नचिन्ह आमच्या समोर उपस्थित जाता. जेन्ना आमी बायोडायवर्सिटीचो रिपोर्ट जेन्ना पळयता, बिचोले नगरपालिकेचो तेंची जी बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटी आहा तेंचो रिपोर्ट पळयतना दिसता की 85 पानांचो रिपोर्ट, 14 वॉर्ड आसा, फूल सिटी एरिया कवर जाता हितून. जाल्यार क्वेश्चन मार्क इतलोच येता, ही झाडे लावा, झाडे जगवा ही कोणा खातीर? मार्केटांतल्यान ते कॉन्क्रीटची एरिया आहा तेजेर हाडून झाडां हाडून दवरपाची आनी झाडे लावा जगवा म्हणपाची, काय सदाफुली जावं आनी बारीक कसली अनंताची झाडां लावप आनी दुसऱ्या वर्सा स्वच्छ भारत अभियानाच्या नांवार ती कापप, अशें करता काय कितें फक्त फोटवां खातीर? हो प्रश्नचिन्ह उपस्थित जाता. खावपाचें दाद एक आनी दाखोवपाचें एक अशें. आयज तुमकां जी झर दाखयता ही वाळशेंतली झर आसा. म्हाज्या भुरगेपणान आमी आमच्या बापाय वांगडा हांगासर गोरवांक सुद्दां घेवन येताले. तान लागल्या उपरांत आमी ह्या झरीचें उदक पियाल्लेलें आसा. ही झर वर्साचे 12 म्हयने 24 तास खळखळून व्हांवता. तुमी पळोवपाक शकतले थंय पायपां आसा, म्हणजे लोक आजून सुद्दां ह्या झरीचें उदक पियातात. आयज ही झर संकटाच्या घेऱ्यान सांपाडलेली आसा. नेचर, जंगलां, झाडां, झुडपां आनी हे आमचे जंगली जनावरां, पक्षी, विविध तरेचे पक्षी आनी जनावरे ह्या भागान आसा, आमच्या दिवचल वाठारांनी आसा. इतली श्रीमंतीन आसलेलो हेका आमच्या एनवायरमेंट, आमची बायोडायवर्सिटी कित्याक गरीब करून उडयले काय म्हणून हो प्रश्नचिन्ह आसा. गरीब म्हटलो जाल्यार आयज बायोडायवर्सिटीचो रिपोर्ट जर पळयलो जाल्यार हेका गरीब केल्लेली आसा. आनी हांवें म्हाज्या पयल्या हितून कोंकणी म्हण म्हटलेली, तोंडाची बाता भीक मागून खाता. जाल्यार आयज ह्यो झरी जावं तळे हांकां वेटलँड म्हणून नोटिफाय करून हाडपाचें काम वेटलँड ऑथॉरिटी ऑफ गोवा कडल्यान, जाल्यार हें कोणाचें आसलें? बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटीचें आसलें. आनी बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटी जर आमी म्हणटा जाल्यार म्युनिसिपल कावन्सिलान 14 वॉर्ड आसा. वॉर्ड नंबर 1 ते वॉर्ड नंबर 14 पर्यंत पळयत, हांव आतां पयल्यान आनी लास्टान हें करता सोंपयता. ही जी झर दाखयता ती वॉर्ड नंबर 1 पडटा. फाटल्या दिसांच्यान हांव तळे दाखयता, लामगांव लेक, हे वॉर्ड नंबर 14 पडटा. आयज वॉर्ड नंबर 1 आनी वॉर्ड नंबर 14 जो मेंबर रिप्रेझेंटेटीव आसा, हे बायोडायवर्सिटीचे मेंबर, बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटीचे मेंबर आसा. आनी भितरलो एकलो जो आसा तो चेअरमॅन आसा बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटीचो, आनी दुसरो आहा तो कमिटीनूय आसा, आनी तो हेजो आमचो चेअरपर्सन आसा बिचोली म्युनिसिपल कावन्सिलाचो. जाल्यार आमी खंयच्या वाटेंतल्यान मूव करता हें सांगपाची गरज आसा. कारण बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटीचो रिपोर्ट भरपूरशे क्वेश्चन मार्क आमच्या समोर हाडून दवरलेले आसा. आनी अशीच कितलीशीच झरी, तळे आनी जी दुर्मीळ झाडां आनी कितल्योश्योच गजाली ज्यो त्या रिपोर्टान ना त्यो आमी हाडपा खातीर आमचें काम करतले. आनी आमच्या गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान काल जी मिटींग तेंच्यो जाल्यो गोवा बायोडायवर्सिटी बोर्डाची आनी वेटलँड ऑथॉरिटी ऑफ गोवा तेंच्या बरोबर मिटींग जाल्यो, आनी ते जे तेंच्यांनी मिटींग जाल्या उपरांत डिसिजनां घेतल्या ती तेंच्यांनी आउट केली, ती आयकून खूब मनाक बरें दिसलें. पण ग्रावंड रियलिटी कितें? हें काम करतले काय कितें? होय प्रश्नचिन्ह आसा. पण पॉझिटिव्हली जर पळोवपाक गेले जाल्यार मुख्यमंत्र्यान सांगलें की वेटलँड म्हणजे तळी बिळी खंयची उरल्या ती आमी सायंटिस्ट घेवन वेटलँड म्हणून डिक्लेअर करपाची उरलेली आहा तांकां करपाचे प्रयत्न आसतले म्हणून. तेन्ना खूब बरें दिसलें, कारण ह्यो अश्यो जमनी आहा त्यो, अशी तळी झरी ह्या आहा ती खंय तरी तांकां तेंचें संरक्षण जातलें म्हणून. आनी बायोडायवर्सिटी बोर्ड जो आसा तेजेरूय आनीक काम करपाचें आसा, म्हणजे ते परतून तेजेरूय त्या कमिटी बद्दलूय हें करतले आनी फुडलो विचार करतले अशेंय म्हणून तेंचें डिसिजन जाल्लेलें आसा. आनी दुसरी गजाल म्हटल्यार मायनींग पिटाच्या संदर्भान तेंच्यांनी म्हटलें की मायनिंगेच्या पिटांतलें उदक खंयसर तरी बऱ्या कार्या खातीर यूज जातलें म्हणून.
पण थंय खंय तरी हांव मुख्यमंत्र्यांक सांगपाक सोदतां आनी एक याद करून दिवपाक सोदतां की मायनिंगेचो एक पीठ लामगांवच्या माथ्यार जावं थोड्याशा भागांनी मुळगांवूय आसपाक शकता जावं फुडें आमच्या वाळशे एरियेक आसा जाल्यार मायनिंगेचें पीठ आसा तेंच्या संदर्भान विचार करपाची गरज आसा. कारण मायनिंग पीठ जें आसा तितूंतलें उदक दितलो ती बरी गजाल आसा, पण जेन्ना तुमी उदकाचें संरक्षण करता, तळ्यांचें झरींचें संरक्षण करता, ग्रावंड वॉटर रिचार्ज जाता तेज्या बद्दल तुमी उलयता जाल्यार एक विचार करपाची गरज आसा की जें पीठ पयलीं मायनिंग बंद पडलेली थंयच्यान आजून पर्यंत ओपन आसा जाल्यार तेंचेर आजून विचार जावंक ना. MMDR एक्ट कितें सांगता तेज्या प्रमाणे फुडें वचपाची गरज आसा, तेंचेर विचार जावपाची गरज आसा त्या पिठांचेर. आनी जें पीठ मायनिंग क्लोजर प्लॅना प्रमाणे तेजे रिक्वायरमेंट तेजे जे ते मायनिंग क्लोजर प्लॅन जो आसा जावं प्रोग्रेसीव मायनिंग क्लोजर प्लॅन जावं फायनल मायनिंग क्लोजर प्लॅन तेंच्या कायद्यान बसता काय कितें तें पळोवपाची गरज आसा. कारण जेन्ना ग्रावंड वॉटर रिचार्ज म्हणटा तेन्ना आमी जेन्ना तळी झरी बीन आसा तांकां उदक खंयचें येता, कॅचमेंट एरिया आसता, सो तेंचेर तो असर पडटा. आयज लामगांवच्या माथ्यार आसलेलो मायनिंग पिठा बद्दल जर उलयलो जाल्यार तो पीठ आजून पर्यंत ओपन आहा आनी तितून पंप लावन लावन जर उदक भायर मारलें आनी तो तसोच जर उरलो जाल्यार फुडें जे प्रश्नचिन्ह येतले ते मयाचे तळे आजून पर्यंत उदकाचो लेवल आसा तो तसोच उरतलो काय कितें, लामगोच्यो झरी आनी तळी सेफ उरतली काय कितें, काय दुश्काळाच्या घेरान सांपडटली, हे प्रश्नचिन्ह आसा. म्हणून हांव मुख्यमंत्र्यांक सांगता तुमी फेर विचार करात आनी ह्या पिठां संदर्भात खंय तरी योग्य तो निर्णय घेवन क्लोजर प्लॅन मायनिंग क्लोजर प्रोग्रेसीव मायनिंग क्लोजर प्लॅन खंय एप्लाय जाता जावं फायनल मायनिंग क्लोजर प्लॅन खंय एप्लाय जाता त्या प्रमाणे थंय तांकां डायरेक्टरेट ऑफ मायन्स एंड जिओलॉजी तांकां डायरेक्ट करपाची गरज आसा. आमी अशें खंयच म्हणिना की मायनिंग बंद जावपाची, आमी अशें खंयच म्हणिना की कोणाच्या पोटार खंय तरी येवपाची, पण जें कितें चलता तें नियंत्रणान उरोवन गोंयकारांक खातीर जर म्हटलां त्याच प्रमाणे तशेंच चलात जाल्यार कोणाक त्रास जावचो ना. पण जी उर्बा जी जाल्लेली आसा, जे गजाल मुख्यमंत्र्यां पर्यंत सुद्दां पावना, जे ह्या स्थायीक जाग्यांचेर जे लोकप्रतिनिधी मोठे आसो किंवा बारीक आसो दोनूय वाठारांनी मयान आनी बिचोलेन ह्या आपल्या स्वार्था खातीर कितें करता जावं कितें करिनात हेजेर मुख्यमंत्र्यान एकदां नोंदणी घेवपाची गरज आसा. जेन्ना खंयच्याय भागांनी कितें चलता जावं आमी मायनिंग म्हटल्यार आमी हे म्हणिना की वायट ह्या दृश्टिकोनांतल्यान पळयना, खंय तरी एम्प्लॉयमेंट जनरेट जातले जावं मुख्यमंत्र्यान तरी विचारूय करपाचो पडटा जावं सगळें सांबाळचें पडटा, तितूंतल्यान तेजेर विचार जाता आसतना जे लोकांचे गरीब लोकांचेर अन्याय करून लोकांच्या ताळये वयले जे केस खावपाचो प्रयत्न जे करता तांकां आडोवपा खातीर मुख्यमंत्र्यान खुद्द ह्या मुद्द्याचेर लक्ष दिवपाची गरज आसा. जर मुख्यमंत्र्यांक आमची गरज पडली जाल्यार आमी सामान्य जनता आमी आमच्या सारके जे जमनींतल्यान वयर येयल्लेले लोक आसा मुख्यमंत्र्याक ह्या वाठारांनी जर ह्या एनवायरमेंट शेतां भाटां झरी जंगलां हेंच्या संदर्भान जर मदत जाय जाल्यार आमी अवश्य तुमकां करपाकूय तयार आसा. पण मुख्यमंत्र्यान एकदा विचार करपाक जाय ह्या हितून उर्बळपा खातीर कोणी भायल्यान कॉर्पोरेट हाडल्या काय कितें आनी लोकांचेर हाडून थोपलेले आहा काय कितें, आनी आमी आनी आमची घरां गांव देवस्थानां देवळां ह्यो सेफ आसा काय कितें म्हणून विचार करपाची गरज आसा आनी योग्य तो निर्णय घेवपाची गरज आसा.